नमस्कार. गोवा टुडेत राधिका कामत सातोस्कराचो येवकार. सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स. Headlines brought to you by International Institute of Hotel Management, Nuvei, Goa. Admissions open. पावसाळी अधिवेशन सोमार सावन 8 ऑगस्ट मेरेन चलतले. 789 स्टार्ड जाल्यार 3330 अनस्टार्ड प्रश्न. मुळगावा खण लिजा खातीर गेल्ल्या जमनीचो इशू. आरएमसी प्लांटाक खर विरोध. उक्सय रस्ते कोयराचेर चर्चा. फुटसालाक विरोध जाल्ल्यान चर्चा करूंक हळडोण्या जातली. खासा ग्रामसभा. $39A आनी प्रादेशीक आराखडो 2021 पावसाळी अधिवेशनात रद्द करचो. आरजी म्हणटा सरकार जमनी कन्वर्ट करपाक पेटला. गोंय पावणेर काडला. आरजीचो फोग. पर्वरे मूळ सुवातेर सोमारा खापरेश्वराची पुनर्स्थापना. 2 दिसां सावन चल्ल्यात ब्राह्मण विधी. विधीक खासदार भाऊ पावलो. पुनर्स्थापने खातीर लोकांक आपोवणे. $11,000 महिलांक लखपती दिदी करपाचो सरकाराचो हावेस. क्लस्टर लेव्हल फेडरेशन तयार करून CIF फंडा वरवीं सेल्फ हेल्प ग्रुपांच्या उद्देगीकरणाक तेंको. सभापती रमेश तवडकराचो पडीक शेतां परत कसोवपा खातीर कम्युनिटी फार्मिंग उपक्रम. 100 लोकांक घेवन केली सुरवात. काणकोणाखय शेतां पडीक उरची ना. आनी धर्मांतर करपाच्या आरोपा खाला UP पुलिसांनी गोंयांत एकलेक उखल्ली. हेर 9 जाणांकय घेतले ताब्यात. विदेशी फंडाचो मोठ्या प्रमाणात जातालो वापर. गोंय विधानसभेचे पावसाळी अधिवेशन सोमार सावन. हे अधिवेशन 8 ऑगस्ट मेरेन चलतले. अधिवेशनाचे पयले 3 दीस अर्थसंकल्पाचेर भासाभास आनी उरिल्ले 12 दीस खात्यांच्या अनुदान मागण्यांचेर चर्चा जातली. अधिवेशनात आमदारांनी 789 स्टार्ड जाल्यार 3330 अनस्टार्ड प्रश्न घाल्यात. विधानसभेचे संयुक्त सचिव मोहन गांवकारान चड म्हायती दिली. गोंयच्या 8व्या विधानसभेचें 10वें अधिवेशन 21 जुलय ते 8 ऑगस्ट अशें वट्ट 15 दीस चलतलें. ह्या मान्सून सत्राक 789 स्टार्ड जाल्यार 3330 अनस्टार्ड प्रश्न आयिल्ले आसात. ह्या अधिवेशनाक 789 स्टार आणि 3330 अनस्टार क्वेश्चन आयिल्ले. तशेंच पयले 3 दीस जनरल डिस्कशन ऑन बजेट जातले 21 जुलय ते 23 जुलय पर्यंत. तशेंच डिमांड फॉर ग्रांट्स घेतले वतले फुडले 12 दीस 24 जुलय ते 8 ऑगस्ट पर्यंत चलतले, इन्क्लुडींग प्रायव्हेट मेंबर डे दिसा चलतले. तशेंच ह्या अधिवेशनाक ऑबिचरी आणि कॉंग्रेच्युलेटरी रेफरन्सीस आसतले. कॉलिंग अटेन्शन आणि 0 आवर जातले. टोटल सरकारी विधेयक 16 आयिल्ली आसा. तशें इन्क्लुडींग एप्रोप्रिएशन बील रिलेटींग टू बजेट आणि सप्लिमेंटरी डिमांड फॉर ग्रांट्स समन केली वता. तशेंच प्रायव्हेट मेंबर डे दिसा प्रायव्हेट मेंबर बिजनेस जाल्या उपरांत डिमांड डिस्कशन जातले. आणि ह्या अधिवेशनाक टोटल प्रायव्हेट मेंबर रेजोल्युशन 15 घेतली वता. बिजनेस एडवायझरी रिपोर्ट हो पयल्या दिसा प्रेजेंट जातलो. तातूंत गव्हर्मेंट विधायक कितली आयिल्ली आहा ती लिस्टेड जातली. ह्या अधिवेशनाचो शेवटचो दीस 8 ऑगस्ट 2025 दिसा एप्रोप्रिएशन बील रिलेटींग टू सप्लिमेंटरी डिमांड ग्रांट समत केले वतले आणि त्या दिसा हे अधिवेशन सोंपले. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी. मुळगावा खण लिजा खातीर गेल्ल्या जमनीचो इशू ग्रामसभेत आयलो. लोकांनी खासा मिटींग मागल्या. आरएमसी प्लांटाक खर विरोध. उक्सयचे ग्रामसभेत रस्त्या लागसारची शॉपां मोडपाचे हायकोर्टाच्या नोटीसीचो विशय आयलो. सरपंच म्हणटा सरकारान उपाय काडून साल्वार करचे. मजगती हळडोणचे ग्रामसभेत फुटसालाक विरोध. सरपंच म्हणटा ताजेर चर्चा करूंक खासा ग्रामसभा घेता. खण लिजा खातीर गेल्ली जमीन भायर काडची म्हूण लोकांनी खासा ग्रामसभा मागल्या. मुळगांवचे ग्रामसभेत आरएमसी प्लांटाकूय खर विरोध. मेन इशू आमचो जो लिजांसून जी घरां देवूळ
आनी जी जागा आसा ती भायर काडपा खातीर परती आमी एक मिटींग मागल्या. तशेंच आमच्या मुळगांवांत एक इल्लिगल RMC प्लांट जाता आनी तेजेर आमकां सरपंचान आन्सर दिला की ते आमी रिवोक करतले. RMC कन्स्ट्रक्शनाक आमी ह्यान पयलीं ओपोज केल्ले. सेकंड थिंग आमचो ग्रावंड जे मायनिंग बद्दल जे बफर झोन आमी मागलोलो RP 2021 ह्या प्लॅना प्रमाणे आमकां डिमार्केशन जाय आसले ते आमी ऑलरेडी तांकां लेटरां पावयलेली आसा. आमी तांकां लेटरां धाडीत आहा आनी ते दवरीत आसा पूण तेच्या हितूनसून तेंच्यांनी आमकां कांयच अशे पॉझिटिव्ह रिजल्ट असो अजून दिवंक ना. कॅनल रिपेराक लागून तो हे RMC प्लांट घातलेलो आसा. फर्स्ट ऑफ ऑल तो परमनंट न्हू, तो टेम्पररी प्लांट तो ते आपले काम जाले तेंच्यानी टायम पिरियड घालून दिल्लो आसा. तो आपले टायम जाले वर्सां जितली आसा तितली कंप्लीट केली काय ते आपले काम कंप्लीट करून ते वयतले असो तांचो प्लॅन आसा. उक्सय पंचायतीत रस्त्याच्या कामांचो आणि कोयराचो इश्यू आयलो. हायकोर्टाच्या नोटिशी प्रमाण रस्त्या लागसरची शॉपां मोडपाचोय विशय थंय आयलो. सरपंच म्हणटा सरकारान उपाय काडून साल्वार करचे. आमकां हे रोड म्हणजे पावस आमचे सोंपोन रोड जातले. गार्बेज हे आतां हांगासर उस्कय आमचे चर्ची कडेन जी लोकांनी गार्बेज थंय एक ब्लॅक स्पॉट आसा म्हणजे थंय कोणूच पावना शिमतरे फाटल्यान. थंयसर चडशी गार्बेज जमा जाल्ली आसा पूण आमी ऑलरेडी पंचायतीसून आमी साफ करीत आसतात पूण थंय डेली अशें पिवपाक बसता आनी कितें बॉटल हे ते उडोवन सगळे हयशीक करून दवरता. 2-2 दिसांनी थंय साफ करचें पडटा. ही हायकोर्टाची नोटीस येयल्ली आहा की जी रोड लायन शॉपां आसात कितें ती डेमोलिश करपाची अशें म्हणून. आमचोच लोक तो जी बिजनस करतात तांकां सरकारान कशे भशेन तरी एक वांटोवचें. फुटसालाचेर हळदोणच्या लोकांचो ग्रामसभेत आक्षेप. फुटसाला विशीं निर्णय घेवपा खातीर खासा ग्रामसभा घेवपाचे पंचायतीन थारायला. मेजर प्रपोजल आहले म्हणटा ते दोन. एक रोड वायडनिंग एरियाचो विलेजीन लोकांचे म्हणणें आहा की 25 मिटरांचो रस्तो नाका. हेच्या पयलीं 2012 ऑब्जेक्शन काडलेलें डिविजनल प्लॅन जाताना. पूण तेन्ना ते ऑब्जेक्शन कन्सिडर करूंक ना. तरी आसतना 25, 15, 10 मिटरांचो रोड तांच्यांनी अप्रूव केले. द सेकंड इश्यू वॉज अबाउट द फुटसाल. The futsal tender जाल्लो आहा, it is not a panchayat project, but there were apprehensions among the people that it is not required for various reasons, which I felt would be wrong on the part of those people who had requested for a particular futsal. So they wanted to vote against it, or put it to vote. I the apprehension that it would go against. I said that we will might as well protect everybody's interest, call for special Gram Sabha discussing only this point. Extraordinary. Only this. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. 39A आणि प्रादेशिक आराखडो 2021 ह्या अधिवेशनात रद्द करचो अशी मागणी आर्जीन केल्या. दर म्हयन्याक लाखांनी स्क्वेअर मिटर जमीन कन्वर्ट. फाटल्या 2 म्हयन्याक 2 लाख स्क्वेअर मिटराकय चड जमीन कन्वर्ट केल्या म्हण आर्जीचो आरोप. सरकारान गोंय पावणेर काडला म्हण आर्जीचो मुखेली मनोज परब उलयलो. एवरी मंथ आमचे डोंगर आमची शेतां नो डेव्हलपमेंट स्लोप्स हे सगळे कन्वर्ट जाता. आतां जर तुमी पळयत जाल्यार लास्ट 2-2.5 वर्सां मोर दॅन 25 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आहा ती कन्वर्ट जाल्लेली आसा. मोर दॅन 25 लाख स्क्वेअर मिटर. BJP सरकारा कडेन ऑलमोस्ट 1 कोटी स्क्वेअर मिटर आणि 1 crore स्क्वेअर मिटर लँड कन्वर्ट करपाचे अप्रुवल्स पेंडिंग आहा. आतां आमी जर ह्या 2 म्हयन्याचे घेतले जून आणि जुलय जाल्यार तुमकां दाखयता. पयले ते तेंच्यांनी जुलयन आतांचे लेटस्ट केला 2 तारखेर 2 जुलयक तेंच्यांनी कन्वर्जन केल्लेले आसा. भितर 5100 आसा, 1500 आसा अशें करून तेंच्यांनी एक लॉट आसा पळय तो कन्वर्जन केलो. तुमी सगळे जाणा की हेच्या पयलीं झोनिंग प्लॅन म्हणून तेंच्यांनी काडलेलो पेडण्या तालुक्याचो आनी तेका लागून आमदार जीत हेणे सांगले की आमी तो झोनिंग प्लॅन भायर मारला आनी आतां पेडण्यान आनी कन्वर्जन जावपाचें ना म्हणून. सगळ्या पेडणेकारांक सांगपाक सोदता पेडण्या तालुक्यान झोनिंग प्लॅन फक्त कॅन्सल जाला बट लँड कन्वर्जन तशें चालू आसा. आमचे दोंगर दोंगुल्ल्यो फुडल्या पिळगे खातीर राखून दवरपाच्यो आसा. झाडां पेडां नश्ट जालीं जाल्यार परिणाम फुडले पिळगेक जातले. हे खेपे अधिवेशनात पोंबुर्फा नो डेव्हलपमेंट झोन डिक्लेअर करात म्हूण थळाव्यांचे आंदोलन. हे डिस्ट्रॅक्शन जायज करता पळय तेंच्यांनी चिंतून आसले. तेंच्यांनी आपले स्वताचे लायफ
सॅक्रिफायस केल्ले कित्या खातीर आमी सुशेगाद रावनी फ्युचर जे जनरेशन आहा पळय ते बऱ्या भाशेन जगोनी म्हणून. पण आयज कितें जालां, आयज 5 वर्साचें सरकार येता पळय हे अहें डिस्ट्रॉय करता की ते आनी फुडले 5 वर्साचे पासून चिंतना. तशेंच आमची कितें आहा आतां, आयज आमी प्रोटेस्ट कॉल केलो, गांवांत पावस खूब पडलो, बट तरी सगळे लोक आयज भाव आमचे जमले. 2 वर्सां जाली आमी आतां कोर्टान मॅटर्स घालता. हांव श्रीपाद नायका कडेन गेलो, श्रीपाद नायकान सांगलें म्हाका सीएमा कडेन डिस्कशन करूंक करता म्हणून. विश्वजीत राणेन सेम एश्युरन्सीस दिले. सो एवरी टायम सेम एश्युरन्सीस मेळटा. सो आमी ह्या सरकाराचेर आनी ट्रस्ट करपाचें हें काय उरलेलें ना. ब्रिदींग करपाक जाय आमकां, ऑक्सिजन जाय जाल्यार आमकां ह्याच ग्रीन लंग्सांतून मेळटलें. जर तुमी हेवूय डिस्ट्रॉय करतले जाल्यार फाल्यां पर्वरचे लोक आहा पळय, पर्वरी गोबार जाल्ले आहा. पर्वरी आनी ग्रीन लंग्स काही उरलेली ना काय. हे इतलेच जे नेचर उरला पळय हितूनसून आमी प्रोटेक्ट करपाक मागता. आनी तो आमचो प्रोटेक्ट करा म्हणून ह्या असेंब्ली सेशनाक आमी तुमकां मागता की तुमी सगळ्यांनी सपोर्ट करचो आनी पोमुळपा हिल्स जे आहा पळय ते नो डेव्हलपमेंट झोनान डिक्लेअर करून दिवचो. प्रुडंटा खातीर रुपेश रावत. पर्वरी खापरेश्वर देवळाच्या पुनर्स्थापनेची सुरवात जाल्या. सोमारा पुनर्स्थापना. उत्तर गोंयचो खासदार श्रीपाद नायक आयतारा धार्मीक कार्यावळीक पावलो. 21 जुलय पुनर्स्थापनेचो मुखेल सुवाळो जाता थंय लोकांनी मोठ्या संख्येन येवचे, पण खासदार भाऊ आनी देवस्थानाच्या अध्यक्षाचो उलो. पर्वरच्या खापरेश्वर देवळा संदर्भात जाल्ल्या बोवाळा उपरांत देवळाची आतां पुनर्स्थापना जातली. ह्या फाटभुंयेर उत्तर गोंयचो MP श्रीपाद नायकान आपली खोस उक्तायली. सगळ्या पर्वरकारांच्या मनापासून अभिनंदन करता. जो इन्शुरन्स फाटी जाल्लो तो सगळो कुशीन दवरून सगळ्यांनी एकत्र येवन परत एकदां देव खापरेश्वराची प्रतिश्ठापनेचो कार्यक्रम जाता. खूब आपोवन खूब आनंद जाता आनी हो कार्यक्रम फाल्यां पूर्ण जातलो आनी परत एकदां खापरेश्वराचे आशिर्वाद संपूर्ण पर्वरेच न्ही संपूर्ण गोंयचे जिल्ले मेळटले आशिर्वाद दिवून आनी आपली ताकद दाखोवन परत आपली प्रतिष्ठापना हांगा सगळ्यांच्या म्हणजे खास करून आनंदबाब असोलकर, कार्तिक बाब इतर सगळे तांचे टीव्हीचे कार्यकर्ते आनी सगळ्यां कडल्यान हें करून घेतलें. हांव फाल्यांच्या उत्सवाक शुभेच्छा दिता. देव खापरेश्वरा ताजे कडेन मागणें करता की पर्वरकारांचे आनी संपूर्ण गोंयच्या लोकांचें कल्याण करपाक ताणें आशिर्वाद दिवचो आनी सगळ्यांचें बरें करचें. 21 जुलयाक जातल्या पुनर्स्थापनेच्या मुखेल सुवाळ्यान सगळ्यांनी भागीदार जावचे म्हूण खापरेश्वर देवळाच्या अध्यक्षाचें आपवणें. काल पासून ब्राह्मण विधी चालू आहा स्थापनेची पुनर्स्थापनेची आनी 21 तारखेक स्थापना आमची फाल्यां आसा. काल आयज आनी फाल्यां पुनर्स्थापना. फाल्यां महाप्रसादा आरती तीर्थप्रसाद सगळे जातले. सगळे गोंयभर देशभर जगभर जे खापरेश्वर प्रेमी आहा, खापरेश्वर भक्त आहा, खापरेश्वराक मानपी जे लोक आहा भक्त आहा तांकां सगळ्यांक फाल्यां जी आमची स्थापना जातली ते स्थापनेक तांकां सगळ्यांक आमंत्रण करता. प्रुडंटा खातीर सौरभ शिरोडकर. 11,000 महिलांक लखपती दिदी करपाचो सरकाराचो हावीस. नरेंद्र मोदीच्या विकसित भारत संकल्पनेखाला बायलांक सशक्त करपाचो यत्न. क्लस्टर लेव्हल फेडरेशन तयार करपाचो आनी CIF फंडा वरवीं सेल्फ हेल्प ग्रुपांच्या उद्देगीकरणाक तेंको दिवपाचो सरकाराचो प्लान. गोवा स्टेट रुरल लायव्हलीहूड मिशना खाला काम चल्लां. गोंयच्या 11,000 बायलांक लखपती दिदी करपाचो ध्येय सरकारान बाळगिला. गोवा स्टेट रुरल लायव्हलीहूड मिशना खाला हें काम चल्लां. सो जेन्ना लखपती दिदी आमी तयार करता जाल्यार आमची स्ट्रॅटजी अशी आसा की एक सेल्फ हेल्प ग्रुप मेंबर जाका लखपती दिदी करपाक जाय जाल्यार ताका मल्टिपल लायव्हलीहूड सोर्सीस जे आसा ते कनेक्ट करता. सो हे जे 3,250 सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा तातूंत जवळ जवळ 42,000 महिला जे आसा ते मेंबर्स जाल्ले आसात आनी आता हातूंतले 11,000 म्हळ्यार जवळ 25% महिला जे आसा हे ह्या वर्सा आमी लखपती दिदी करपाचे टार्गेट धरिल्ले आसा. तातूंतले ऑलमोस्ट जवळ जवळ 50% आमी टार्गेट अचीव करपाक लागीं पावल्या. तर जेन्ना 11,000 लखपती दिदीक आमी जेन्ना टार्गेट करतात तेन्ना एज अ लखपती दिदी म्हणून उबी करता तेन्ना आमी काम करता आसतना फक्त 11,000 न्ही जाल्यार 19 ते 24,000 महिलां बरोबर आमी काम करता. तातूंतली 11,000 जी आसा ती ह्या वर्सा जातली आनी मागीर सबसिक्वेंटली फुडल्या वर्सा आमी तो टार्गेट आसा तो बाकीचे जे महिला उरला तांच्या पर्यंत पावय. कम्युनिटी इन्व्हेस्टमेंट फंड जो आसा तो गोवा स्टेट रुरल लायव्हलीहूड मिशनांतल्यान रिलीज जाता आनी तो CLFांतल्यान महिलेक एज अ लोन दिता.
आणि लोन घेवन तांच्यांनी बिझनेस चालू करपाचो आणि तो परत रिपे परत CLFाक करतले. लखपती दिदीच्या योजनेचो लाव घेतिल्ल्या बायलांनी आपली प्रतिक्रिया दिली. हांव मागता सगळ्या बायलांक जी SHG आहा तेंच्यांनी GSL आलमान लिंक जावन आनी कोणाक कितें बिझनेस करूंक जाय तेंच्यांनी हे CIF घेवचे आनी आपलो बिझनेस वाडोवचो आनी तेचे फायदो घेवपाचो. आमी तेंच्याकडून आमी ब्रँडिंग आनी पॅकेजिंगची ट्रेनिंग घेतले आनी मागीर ते सेल वाडोवपाक तेची हेल्प जाली. ते इयरली आमचे टर्नओवर अराउंड 2 to 3 लाख जाता. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकोळेकर. UP पुलिसांनी गोंयांत धर्मांतर करप्यांचे रॅकेट बस्ट केले. गोंयच्यान आयशा उर्फ SB कृष्णाक अटक केली. ती खरी ओडिसाची. फाटली कितलींशींच वर्सां ती गोंयांत रावता. तशेंच हेर 9 आरोपींक अटक केल्या. PFI, SDPI आनी पाकिस्तानांतल्या संस्थां कडेन संबंदीत आशिल्ल्याचो आरोप आसा. हे कर्म करपा खातीर विदेशी फंड मोठ्या प्रमाणात वापर जातालो. आग्रा उत्तर प्रदेश पुलिसांनी आयशा उर्फ SB कृष्णा हे बायलेक गोंयांतल्यान अरेस्ट केले आसा. ही बायल गोंयांत खुबशीं वर्सां रावताली. जशी म्हायती मेळटा त्या प्रमाणे ही आयशा म्हणटा ती बायल ओरिजिनली नेटीव आसा ओरिसाची आनी तिच्या बरोबर उत्तर प्रदेश पुलिसांनी आनी 9 जाणांक अरेस्ट केल्ले आसा. तिचेर आरोप इन्व्हेस्टिगेशन असो आरोप लागला तो म्हटल्यार ही बायल धर्मांतरण करताली. खास करून हिका फॉरेनच्यान फंड येताले धर्मांतरण करपा खातीर. त्या भायर इन्व्हेस्टिगेशन अशी म्हायती मेळटा ती म्हटल्यार हे बायलेचे PFI बरोबर कनेक्शन आसा. त्या भायर पाकिस्तानाच्या ऑर्गनायझेशन बरोबर खुबशा कनेक्शन आसा. हे बी थंयसर तांकां इन्व्हेस्टिगेशन मेळिल्लें आसा. आनी हे बायल करताली ती म्हटल्यार धर्मांतरण केल्या उपरांत त्या लोकांचे डॉक्युमेंटेशन करपा जे लागता ते करताली लिगली. त्या भायर तांकां रावपा खातीर अरेंजमेंट करताली. रेंटेड घर मागीर सिम कार्ड प्रोवायड करताली आनी ह्या ग्रुपान खुबशीं धर्मांतरण केल्लेलें आसा अशी UP पुलिसांनी म्हायती दिलेली आसा. प्रुडंटा खातीर रुपेश रावत. घेवया कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. पंचामृता फोर्टिफाईड राईस हातूंत आयर्न, झिंक, फॉलिक ऍसिड, विटामिन A, B सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस असल्यास पुरो पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस. घराघरांनी पंचामृता. श्रमधाम उपक्रमा उपरांत आतां सभापती रमेश तवडकरान पडीक शेतां परत कसोवपा खातीर कम्युनिटी फार्मिंग उपक्रम सुरू केला. ह्या मुखार काणकोणा शेतां पडीक उरची ना. सगळीं शेतां कसयतले म्हण सभापती उलयलो. सभापतींनी 100 कार्यकर्त्यांच्या मजतीन शेती करून नवी देख घालून दिल्या. फुडल्या काळामध्ये ऑर्गेनिक शेती कशी एस्टॅब्लिश जावपाक जाय आणि त्या दृष्टिकोनातून प्रारंभ आम्हीच करपाक जाय अशा प्रकारचे संकल्प घेतलो. आणि आज आम्ही म्हणजे बरेच दीस आम्ही म्हणजे बरेच कार्यकर्ते हे शेत पूर्ण प्रिपेअर करपा खातीर काम करतले आणि तांकां एक आव्हान केलें मी की आम्ही सगळ्यांनी अशा प्रकारची ऑर्गेनिक शेती करूया आणि हातूंतल्यान जे पिकता ते आमीच वांटून घेवया आणि ऑर्गेनिक प्रोडक्ट जो आसा आमीच खावया अशा प्रकारचो एक तांकां मेसेज हांव दिलो आणि त्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी तो मानून घेतलो. तर अशा प्रकारच्या शेतांक देंवले आणि तो विश्वास तर सर्वसामान्य शेतकऱ्याक मेळूंक शकता जाल्यारच म्हाका दिसता शेती समृद्ध जावपाक शकता आणि त्या दृश्टीकोनाचो आमचो प्रयत्न आसा. त्यामुळे सगळ्याक काणकोणच्या भावांक हांव अपील करता येणाऱ्या काळा भितर जी काणकोणां शेती पडंग आसा आणि ती शेती आमी कसोवया. कम्युनिटी फार्मिंग ही खास करून केल्ली आसा जे सेल्फ हेल्प ग्रुपा मार्फत जे आसा युथ्स आसा जावं बाकीचे जे हे आसा एकठांय येवन जे शेती करता ते सामुहीक शेती म्हणटा ते करपा खातीर गोंय सरकार तांकां हें दिता आदार दिता. गोंय शेतकी खात्यान भाताच्या आश्वासीत दरांत सुदारणा करपा खातीर राज्य क्षेत्र येवजणे दुरुस्ती केल्या. नव्या अधिसुचणे प्रमाण आता दरेकी पिकावळीच्या हंगामाचे सुरवेक केंद्र सरकारान जाहीर केल्ल्या उण्यांत उण्या आधार किंमती परस ₹2 वयर भाताचे दर दितले अशें शेतकी खात्याचे संचालक संदीप फळदेसाय हांणी सांगलें. आमचे जे पयलींचें नोटिफिकेशन आसलें ताका एमेंड केलो आमी आनी हें नोटिफिकेशन आसा एश्युअर्ड प्रायस फॉर पॅडी. आतां आमी फर्स्ट टायम आमी बेज एश्युअर्ड प्रायस जो आसा तो आमी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या मिनिमम सपोर्ट प्रायस म्हणून जो आसा मिनिमम सपोर्ट प्रायस फिक्स बाय गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया जो भाता खातीर गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया फिक्स करता तो आमी बेस प्रायस दवरले कडेन आसा आनी त्या मिनिमम सपोर्ट प्रायसाच्या बेस प्रायसाचेर
गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचे 2 रुपये ऍड करून आमी हो एश्युअर्ड प्रायस आमी गोंयच्या शेतकाऱ्यांक दितले. फॉर एग्जाम्पल आतां मिनिमम एश्युअर्ड प्रायस हो गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो फिक्स केल्लो आसा तो फॉर रबी सीझन म्हणल्यार गेल्या वांयगणाक हो आशिल्लो 23 रुपया. सो आमी 23 रुपया प्लस 2 रुपया म्हणल्यार 25 रुपया आमचो वांयगणांतले जे पळय हार्वेस्ट जाल्लो त्या शेतकारांच्यो ज्यो केसीस आतां आमी प्रोसेस करतले फ्रॉम 1 एप्रील 2025 म्हणल्यार ह्या फायनान्शियल इयराक सावन ज्यो पळय केसीस आमी प्रोसेस करतले त्या शेतकारांक मिनिमम एश्युअर्ड प्रायस जो आसा भाता खातीर हो 25 रुपया मेळटलो. स्टुडंटां खातीर काणकोणच्यान भवेश बोरकर. कवळेचो मुर्तीकार सुदेश नायक फाटली 40 वर्सां सावन गणपती करता. आदी ताजो पणजो, आजो, बापूय आनी मामाय खंय गणपती करतालो. हो तांचो पारंपारीक वेवसाय. चवथीक 3 म्हयने आसा म्हळ्यार कामाक हात घालता आनी सुता पुनव म्हळ्यार गणेश मुर्ती तयार. मुर्त्यो करतले जाल्यार गोंयांत सहसा माती मेळना म्हण तांचो प्रश्न. आगे पणजे उदक करताले ते म्हाका खबर ना पूण आज्याक पयलां आजो पयलीं करतालो हांव तेन्ना ल्हान मागीर मामा करतालो आतां हांव करता म्हाकाच जाल्यार आतां करता काय म्हटल्यार 40 वर्सां जालीं हांव करता. आनी कितले अशे गणपती करता तुमी तयार? आमी आतां आमी 300 सुमार जाता म्हणजे 280-290 सुमार जाता. तुमकां ऑर्डर आसता तितले गणपतीचे वार्षिक? वार्षिक त्यो आमचे वार्षिक हे ना अशें विक्रीचे न्ही आनी माजूय करता. आनी केन्ना एक सादारण समज जाता एक ऑगस्टान आतां आमी चवथ येता धरया जाल्यार कितले म्हयने पयलीं तुमी लागता कामाक? आमी जुनान लागता. जून म्हयने. हे आतां केन्ना पर्यंत रेडी जातले जे गणपती? हे म्हाजे आतां सुतापोलो म्हटल्यार रेडी जातले. मागीर फक्त पेंटींग उरता. पेंटींग मागीर ते 1-2 दीस चवथी आसा म्हटल्यार सगळें जाता. आमी आनी एक आयकल्लें की तुमी सार्वजनीक गणपती हांगा तयार करता म्हणून. खंयचे तयार करता आमी सार्वजनीक गणपती? सार्वजनीक एक फोंडेचो सदर तो एक व्हडलो तो पयलींच्यान करता. मागीर बोरये एक करताले. बोरये केन्ना ते कोणाक पडटा अशें दिता ते बोरये करतालो. मागीर रथामळार कपलेश्वरी मागीर धवळे मळार तो एक करता. आनी एक हांगा आडपय करता. तसो हो वेवसाय परवडपा सारको ना. सरकारा कडल्यान मजतूय मेळटा. माती मेळूंक मातसो देस्पेस जाता. सरकारान मातशें लक्ष घालून माती उपलब्ध करून दिवची म्हूण मुर्तीकार मागता. माती बीन ही इजी अवेलेबल आसा तुमकां? तुमी हाडटा ती खंय? आतां मेळत ना न्ही. आतां सगळ्याक चडशें बंद केली. वारकड्यान थंय बंद केली. मांद्र्या मातशी कटकट करता काडपाकूय. आतां ही बिचोलची माती हाडल्या न्हू. बिचोले म्हणून तशेंच जाता. तेंचे काडटा म्हटल्यार कोणूय मागीर कंप्लेन करता. ते मातशें गव्हर्मेंटान हें करपा जाय. तुमकां मातयेक लागून खूब प्रॉब्लेम जाता. अवेलेबल अशी गव्हर्मेंटान करून दिवपा जाय ही माती. आनी कशी ही विकती हाडटा तुमी? विकती हाडटा जाग्यार थंय 15,000-16,000 जाग्यार. मागीर ते गाडी करून हाडपाची आमचे हे वार्षिक पयलींच्यान करीत आयल्या न्ही ते म्हणून ते करचे पडटा. हे ते पयशाचे जे तशें कांय ना. पयशे आतां लोक दिता रे. पयलीं मातशें पयलीं आमचे सुपारी दिवन तांदूळ दिवन तशें गणपती करताले. म्हाज्या हितून सुद्दां आतां मातशे भुरगे मातशे आतां व्हरता बरें पयशे बी सांगता तेंच्यांनी मातशें हें करपा जाय अशें म्हाजें तरी म्हणणें आसा. माती उपलब्ध म्हणजे लोक काडटलेच न्ही म्हणजे तांकां काडपाक दिवपा जाय शेतांचे. आतां कितें आतां सगळे कडेन शेतांनी घरां बांदल्या हें केलां सगळें. आतां पयलीं पाड्ड्या बिड्ड्या थंयच्यान हाडटाले आमी. थंयसर तेवट्यान सगळीं घरां आनी हे शेतांनी बांदलां. ती सगळी माती तेवट्यांची बंद केली. तेवट्यान माती मेळटा ती फक्त बिचोले आनी मांद्र्या. बाकी सगळे कडेन बंद केल्या. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकारान जाणट्यांक खातीर वेगवेगळ्यो सुविधा उपलब्ध करून दिवपाची घोशणा केली. जाणट्यांक मनोरंजनाची सुवात तयार करतले. जाणट्यांक वखदां फुकट दितले. हॉस्पिटलांत वचपाक गाडयो दितले म्हण आमदाराचें उतर. उमेद येवजणे खाला हे सगळें करपाचो प्लान.
जाणट्यां खातीर आयोजीत केल्ल्या कार्यक्रमान मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकर जाणट्यां खातीर उपलब्ध करून दितल्या सुविधा विशीं उलयलो. उमेद स्कीम आमी आतांच्या सुरवात करता. सगळे ज्येश्ठ तुमी आहात तेंकां थंयसर एक टीव्ही आसतली, तुमकां कार्यक्रम कितें करूंक जाय तेन्ना पळयात. दोन स्टाफ आसतले थंयसर. परत तुमकां सकाळचे न्यूज पेपर जर वाचूंक येतले जाल्यार तुमकां थंयसर च्या मेळटली आनी बिस्किट्स मेळटले. सांजच्या टायमार परत तुमी येवन बसतले जाल्यार परत च्या आनी तुमकां कितें खावपाक मेळटलें. विलेज कमिटी आहा, तुमची जबाबदारी आहा की तुमी जागो सगळे कितें गोष्टी लागतात ती म्हाजी जबाबदारी आहा. कोणाचें भाडें दिवंक जाय तें भाडें दिवया, प्रायवेट मेळटालें. वखदां जी तुमकां गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांनी मेळना, भायर घेवची पडटा ती म्हाजे कडेन रिसीप्ट दिया, तुमी म्हाज्या ऑफिसान कितें उपकारता ती वखदां तुमच्या घरा कडेन पावतली फ्री ऑफ कॉस्ट. तुमकां पयशे दिवपाची गरज ना. तुमी ह्या हॉस्पिटलान वयचें पडटा, हाजुलो थंयसर बांबोळे वयचें पडटा. हेच्या फुडें तुमकां ट्रान्सपोर्टेशनाक कसलोच प्रॉब्लेम जावचो ना. तुमी तुमचो टायम आनी डेट तुमकां दोतोरांनी दिलो तो म्हाज्या ऑफिसान रजिस्टर करा. तुमकां गाडी पिकअप करपाक येतली आनी ड्रॉप करतली. तुमचे सगळे मेडिकल हे जाल्या उपरांत परत हाडून तुमकां घरा पावयतली. बॉलिवूड कलाकार महेश मांद्रेकरान आमदाराच्या कामांची तोखणाय केली. तिकडच्या आमदारांना म्हणजे आमच्या जी विनायक आरोळकर यांना मी मोर पॉवर टू हिम असंच काम त्यांनी करत राहावं आणि माझ्या गावाचं नाव पुढे असावं मनोमन इच्छा व्यक्त करतो. कार्यावळीक उपस्थित आशिल्ल्या जाणट्यांनी आपली खोस उक्तायली. अशेंच काम चालू दवरचें म्हूण जाणट्यांची मागणी. खूश जालाली असो लोक आयन लव चिंबक कसो ओडून घेतलो. पक्षांत खूब आवाज लागली पूण असो कार्यक्रम जावं आजो जावंक ना. आजचो कार्यक्रम एकदम बेस्ट बऱ्यांत बरो जालो आनी असोच जावचो. ह्या याच्यामध्ये केन्नाच घडलेलो ना आनी याच्या खातीर कार्यक्रम असो सगळो घडपाचो. व्हडलो प्रोग्राम करून दाखयला की खरेंच अशें दिसता की जिताचे कौतुक कधीच तुमचे थोडे अशें हेच्या पयलीं अशें कोणी केल्लें कोणीच करूंक ना. प्रुडंटा खातीर मकबूल माळगीमणी. बुलेटिन इतल्यार सोंपता. हे न्यूज बुलेटिन पळोवंक मेळटा प्रुडंट मिडिया गोवा यूट्यूब चॅनलार. फॉलो करात प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. कीप वॉचिंग प्रुडंट. नमस्कार.